असो झालाच पाहिजे झालाच पाहिजे लव जिहाद कायदा झालाच पाहिजे झालाच पाहिजे झालाच पाहिजे लव जिहाद कायदा झालाच पाहिजे जय श्रीराम. जय श्रीराम. आयज आमी सगळे जाण सालिगांव पुलीस स्टेशन आयिल्ले आसा. हेजें कारण म्हणजे तुमी सोशल मिडियाचेर पळयता आसतले की लव जिहाद आनी खंय तरी कन्वर्शन केस ही सालिगांवान घडलेली आसा. आमी पळयता की हे लव जिहाद आनी ह्यो आमच्यो रेप केसीस गोंयान अश्यो वाडलेल्यो आसा की ताका खंय तरी अंतच ना. कित्याक घडटा? खंय तरी म्हाका दिसता आमचो कायदो गव्हर्मेंटान कडक करूंक जाय. कायदो ना म्हणून हें कितें तरी घडटा. आनी आमी तुमी पळयतले गेले 3 वर्सां आमी पळयता आनी आमचो आंकडो जो म्हाका दिसता 3000 वयर गेल्लो आसा. आनी हें घडटा जाल्यार कायदो ना म्हणून घडटा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की हितून जी चेडवां आनी बायलां ट्रॅप जाल्लीं आसा पळय ती सगळीं हिंदू आसा. आनी जे दादले आसा ते मॅक्झिमम जिहादी आसा. तुमी ऑनलायन रिकॉर्ड काडल्यार तुमकां सगळो मेळटलो गोंयचो रिकॉर्ड. आनी हितून तांकां खंय तरी म्हाका दिसता ते खंय तरी फंडींग जाता भुरग्यांक. आनी ते फंडींग जाता आनी हे तेंचे म्हाका दिसता 12 वर्सां चेडवांक ते टार्गेट करीत रावता थ्रू सोशल मिडिया. सोशल मिडिया अशें जाल्लें आसा की इंस्टाग्राम आसा, फेसबूक आसा, थंयसून तेंची वळख जाता आनी फुडें फुडें हे ट्रॅपिंग जाता. आयज हांव आमच्या हिंदू लोकांक सुद्दां सांगूंक सोदता, आमच्या पेरंट्सांक सांगूंक सोदता, आयज ते आमच्या चेडवांक ट्रॅप करता पूण हितून खंय तरी आमीच आमच्या भुरग्यांक सांबाळपाची गरज आसा. आमी आमच्या भुरग्यांक बरे संस्कार दिवपाची गरज आसा आनी तेंच्या बद्दल हे अवेरनस करपाची गरज आसा. आयज आमच्या भुरग्यांक अवेरनस ना म्हणून हे खंय तरी घडटा की आमची आज आमकां दिसता की सोशल मिडियाचेर किती म्हणटा मेरा अब्दुल ऐसा नाही आहे म्हणजे हेजे वचून कळटा की तांकां खंय तरी मायंड वॉश केल्ले आसा आमच्या भुरग्यांचे. ते करपाक दिवंक जायना. जाल्यार आमची हिंदू देवळां आसा, अशें आमचे खूब धार्मीक स्थळां आसा, त्या स्थळांचेर आमच्या भुरग्यांक संस्कार दिवपाची गरज आसा आनी हेजे अवेरनेस दिवपाची गरज आसा. आयज जी घटना जी घडली सालिगांवान तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेले काही म्हयनो आमचो गौतम खट्टराचे जेन्ना आमच्या मुरगांवान आमच्यो कार्यक्रमांक जेन्ना तेणी आपले वक्तव्य केले तेन्ना गोंयभरच्यान अशी स्टेटमेंट आयले. तितून आमचो एक सालिगांवचो एक्स मिनिस्टर दिलीप परवळेकर हेणी एक स्टेटमेंट दिल्लो की आपूण जर त्या स्टेजीर आसलो जाल्यार ताका गळ्याक धरून आपूण सकयल ओडून उडयतलो आसलो आनी जे लोक आसले तांकां सांगून पांयांनी मस्तूंक लायतलो आसलो. आयज तेज्याच कॉन्स्टिट्युएशन तेज्या शेजाराक जर ही घटना घडटा जाल्यार तो आयज खंय आसा? हिंदूंचेर जेन्ना घटना घडटा, हिंदूंक जेन्ना टार्गेट केले आसता तेन्ना हे खंय न्हिदतात? आमी ताका रिक्वेस्ट करूंक सोदता आयज तेजे कडल्यान आमकां स्टेटमेंट जाय. गोंयांत 70-80% हिंदू आसा आनी हिंदूंक टार्गेट जाता आनी हे आयज त्या हिंदू बद्दल कित्याक उलयना? कसलो दबाव आसा हेंचेर? आमकां हेंचे कडल्यान उत्तर जाय. त्याच प्रमाणे आमचो आयज हांगासलो MLA आमचो केदार नायक तांकां सुद्दां रिक्वेस्ट करता की आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक घरांत तेंची व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय. बिरेडांक जे दवरलेले आसा पळय तेंचें व्हेरिफिकेशन जावपाक हांगा बांगलादेशी आसा, रोहिंग्या आसा, अशें सगळ्याक भरलेले आसा. आनी केदार नायक हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरें काम करता पूण तेणी एक स्ट्रीक्ट एक्शन घेवची आनी हे कितें घडटा पळय तेचेर खंय तरी रोख लावचो इतलें सांगता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. नमस्कार. आत्ता जी कितें ही सालिगांवान जी लव जिहादची घटना घडल्या हे जे चली आसा तर ते मायनर आसा 15 वर्साचे, तेचेर अत्याचार जाल्लो आसा आनी हो जो आसा न्हू तर ताका कडक अशी शिक्षा जावपाक जाय. की अशी शिक्षा जावपाक जाय की दुसरो कोणूच खंयचोच मनीस अशा प्रकारचे अत्याचार करपाचें धाडस तेचें जावचें ना. आतां हे कितें करतात की जे मायनर चलयो आसात तांकां प्रेमाच्या जाळ्यान तेंच्यांनी ओडप, मागीर तांकां धर्म परिवर्तन करपा खातीर जबरदस्ती करतात आनी ती जर धर्म परिवर्तन करिनात जाल्यार तेचेर मागीर अत्याचार करतात, जशें की श्रद्धा वालकर जाले. हे जे प्रकार जे आसात तर ते वाडतच आसात. गेल्या काही वर्सां जर आमी गोंयाचे जे प्रसंग पळयले जाल्यार अत्याचाराच्यो घटना आसात, जे मायनर गर्ल आसात जेंचेर बलात्कार जातात अश्यो घटना दिसान दीस वाडतच आसात. 2024 जर आमी पळयले जाल्यार ज्यो कंप्लेंट केल्ल्यो ज्यो केसीस आसात तर ह्यो केसी 106 आसात. आतां कंप्लेंट केल्ल्यो जर 106 आसात जाल्यार अश्यो कितल्यो तरी घटना आसतल्यो ज्यो रेजिस्टर्ड जावंक ना. तेंचें कितें? आनी हे जे अत्याचार बेगींतल्या बेगीन थांबपाक जाय म्हणून हे कालचीच इन्सिडंट आसा असो ना सालिगांवचे. तर ह्या पयलीं सुद्दां आमी पोलीस प्रशासनाक निवेदन दिवन त्यांच्या कडे विनवणी केली की हजारोच्या संख्येन आज आमचे हिंदू चलयो या लव जिहादच्या संकटाक बळी पडटात. तेन्ना गोंयान लव जिहाद आणि धर्मांतर विरोधी कायदो बेगींतल्या बेगीन जावचो.
दुसरी घटना अशे जे कितें घटना घडटात तर त्या वेळार तेंच्यांनी एक SIT एक हे करून तयार स्थापन करून त्यांच्यानी तळागाळापर्यंत म्हणजे व्यावसायिक क्षेत्रांत सुद्धा खंय अशा प्रकारच्या घटना घडटा काय ही चौकशी करून त्यांची सुद्धा शोध घेवपाक जाय. आणि हांगासर या सगळ्या हिंदुत्वाच्या संघटनेन आम्ही एक हांगासर मागणी करतात की बेगीतल्या बेगीन लव जिहाद विरोधी कायदो आणि धर्मांतरण बंदी कायदो हो बेगीतल्या बेगीन जावपाक जाय. आणि जर हो कायदो जावं ना जाल्यार फुडें कितें जातलें हें आमकां खबर ना किंवा त्याचा परिणाम जो आसा हो कितें जातलो हें आमकां सांगूंक शकनात आमी. म्हणून परत एकदा पोलीस प्रशासनाक विनंती करता की तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन हो कायदो जो आसा तर तो गोंयांत लागू करचो. कारण आतापर्यंत अन्य 10 राज्यांनी हो कायदो केल्लो आसा आणि कायदो केल्ल्यामुळे तेंकां कारवाई करपाक मेळटा. तर असो जर हो कायदो हांगा केलो जाल्यार तेंचेर सुद्धा अशाच प्रकारची कारवाई तेंकां करपाक मेळटली. सुद्धा मी ताका एक रिमाइंडर दिला की परत तुम्ही सुद्धा हेचेर अधिवेशनात बेगीतल्या बेगीन हो कायदो जावचो. कारण हे तुमच्या मतदारसंघात जाल्लेले घटना आसा तेन्ना तेंच्यांनी ह्या गोष्टीचेर गांभीर्यान विचार करपाक जाय. आणि आता त्यांनी आमकां सांगला कितें सांगला की आम्ही ऑलरेडी हांगासर इन्फॉर्म केल्ले आसा की तेचेर कडक कारवाई जातली. जय श्रीराम. तर जी आता घटना जी घडलेली आसा आमच्या हिंदू चलये बरोबर ते चलयेचें जे वय आसा ते फक्त एक 15 वर्षाचे आसा चली ते. म्हणजे तुम्ही कितले इमॅजिन करू शकता की कितें गेला आसलें ते. इतली ल्हान ल्हान चलयां जी आता लव जिहाद जो विशय आसा तो एक इंटरनॅशनल आनी नॅशनल इश्यू आसा तरी पूण आमचो जो प्रशासन अजून हेचेर कायदो करिना. आणि एक आता ते पुलिसाच्या खबरे वचून एक कळ्ळें की म्हायती वचून कळ्ळें की तो 22 वर्साचो भुरगो तो लेबर म्हणून कामाक आशिल्लो. म्हणजे कशें आसा की आमी जे हिंदू आसात हे नोकऱ्यो कोणाक रेंटाक दवरता, कोणाक आमी जॉब दिता घरा कडेन, कोणाक कामगार म्हणून दवरता. आता हेची खरंच दखल घेवपाची. अशे जिहादी येवन आमचे कडेन काम करून आमच्या पिढयेक बरबाद करपाचो तांचो उद्देश आसता. आणि हे अशें सांगले बाकीच्यांनी सांगले हे मोठे रॅकेट आता गोव्यान चालू जाल्ले आसा. आणि हिंदूंनी हाची दखल घेवची की आमची डेमोग्राफी ते चेंज करपाक आयल्या. एकदा तांची पॉप्युलेशन जशी वाडली ते कोणाकूच आयकपाचें ना. ते तुमकां तुमचे नोकर करतले, ते तुमकां स्लेव करतले. आणि जशें मुघलांनी केल्लेले तशें तुमचें धर्मांतरण करून सगळो आमचो वंश काबार करपाचो तांचो प्रयत्न आसा. आणि हे मोठे षडयंत्र आसा. आणि दुसरो भाग कसो हे एकूच केस न्ही. फाटल्या 2 म्हयन्यां पयलीं जी वेर्ला आणि पर्रा एक चलयेक हिंदू चलयेक घेवन गेल्ले त्याची तूं सगळ्यांनी याद काडची. ते कशें तेणें ताका कशें वशीकरण केल्लें आनी ते घेवन गेले ताका हिंदू चलयेक. इतलो भयावह प्रकरण सद्या गोंयांत चालू आसा. तुमकां दिसता गोंय शांत आसा, गोंय शांत ना. आणि सगळ्यान जो धोका आसा तो सगळ्याक हिंदूकूच आसा आणि हिंदू चलयांक आसा. कारण आमचो तर वंश काबार जालो, आमचें अस्तित्व खंय उरतलें हें हिंदूंनी चिंतपाची गरज आसा. आणि दुसरो जो भाग आसा प्रशासन जेन्ना गौतम खट्टरान एक तथ्य आणि सत्याचेर तो उलयलो तेन्ना सगळे जे आसले आमचे लोकप्रतिनिधी तांच्यांनी थोडे लोकप्रतिनिधी ताका गाळयो मारल्यो व्हिडिओ काडून. आता हांव ह्या माध्यमातून तांकां सांगता आता तुमी ताका त्या जिहाद्याक त्याच्या शर्टाक कॉलराक धरून ताका तो उडोवन गुड्डाय ताका गाळयो मारा. तुमच्यान जातलें फॅमिलीक धरून हाडा तांकां खोसना ती धरून हाडा. तेजी फॅमिली हांगा ना, तो हांगा काम करता. आता ताका धरून ना. इतली सरकाराकडे मागणी आसा म्हाजी. इतली जर आसा हिंदूंक खातीर फक्त वोट मागपाक तुमी येतात. आणि जेन्ना हिंदूंचे प्रश्न येतात अशे हिंदूंचेर अशे अत्याचार जाता तेन्ना तुमकां कांयच दिसना. फक्त वोट बँक म्हणून तुमी आमकां यूज केल्ले वता. आणि शासनान हेची दखल घेवची आणि ह्यो कठोर त्या भुरग्यार कारवाय करची. आणि दुसरो म्हणजे लव जिहाद हो कायदो गोंयांत जावकूच जाय. इंडियेच्या भारताच्या 10 राज्यांनी हो कायदो केलेलो आसा. योगी सरकार ताचेर बुलडोजरान उत्तर दिता. तर आजचे जे शासन आसा तेच सरकार हांगा आसा. तशीच कठोर कारवाई हो सरकार कित्याक करिना हो म्हाजो सरकाराक प्रश्न आसा. अशें म्हणून माझे 2 प्रश्न. गोव्यात आम्ही म्हणटा की गोवा हो धार्मिक सलोख्याचो भाग आसा. पण जेन्ना अशी केन्ना घटना घडटा आयज आता त्या भुरग्याक धरलेले आसा पण ते चलयेचेर जे कितें प्रकार घडलेले आसा ती एकटी अशी ना. खुबश्या चलयांचे जाता जे केस रजिस्टर जायना हे आता आमकां कळलेले आसा. तर 4,000 पेक्षा जर अशो केसीस घडलेल्यो आसा जाल्यार तेन्ना हो धार्मिक सलोखो बिगडना. मातशें कितें खट्टरान उलयला जाल्यार रोखडे कोण तरी भायल्यान येता आनी मागीर हे करता. मागीर हो आतां जो आसा बिहारचो आयिल्लो आसा तो हांगा कितें धार्मीक सलोखा निर्माण करपाक आयला का बिगडोवपाक आयिल्लो आसा.
आणि दुसरी गोष्ट जेन्ना हिंदुत्वादी हाका विरोध करता जाल्यार मागीर म्हणटात की मातसो वारो लागलो मातसो फुस्त जाले की हिंदुत्वाद्यांचे धार्मीक भावना आसा ते दुखावतलेच कित्याक आमच्या चलयांचेर जेन्ना अशे अत्याचार जाता आनी धर्मांतरणाचो प्रयत्न जाता तेन्ना आमच्यो भावना दुखतल्यो आनी जेंच्यो दुखना न्ही तांकां आमचो प्रश्न आसा की आतां तुमचे जे आसा पळय सेक्युलर तुमी म्हणटा न्ही जाल्यार एका हेंकां कम्युनिटीक एक प्रकारचो तुमचो न्याय आनी दुसऱ्या कम्युनिटीक दुसरो न्याय सगळ्यांक म्हणजे जे कोणी आतापर्यंत ह्या विशयाचेर उलयल्ले आसा खट्टर नंतर आता ते सगळे खंय गायब जाले असो म्हजो तांकां प्रश्न आसा. दुसरी गोष्ट जी आसा की गोंयान ही जी घटना घडलेली आसा न्ही आमकां ही खत्र्याची घंटा आसा कित्याक जेन्ना छांगूर बाबाक उत्तर प्रदेशान धरलेले ह्या कायद्या अंतर्गत तेन्ना ती आयेशा तेजे 11 लोक जे धरलेले आयेशा जी आशिल्ली ती गोंयान ओल्ड गोव्याच्या थंय तिका अटक केलेली आसा आणि तिका ती सगळे ह्या षडयंत्राक फंडिंग करताली. छंगूर बाबा कडेन 5000 असे भुरगे आशिल्ले की हे जे षडयंत्र आसा न्ही लव जिहाचे ते सगळी कडेन करताले आणि फंडिंग गोव्यातल्यान जाताले. सो आमी गोंयकारांनी विचार करूंक जाय की गोवा आमी म्हणटा न्ही की कम्युनल हार्मोनी आसा पण जेन्ना एक घटना येता न्ही तर कम्युनल हार्मोनी सांबाळपाची जबाबदारी केवळ हिंदूंचे ना ही जबाबदारी आसा ती अन्य सगळ्या कम्युनिटीची आसा की त्यांच्यानी हो सगळो विषय घेवंक जाय सिरियसली घेवंक जाय. आणि एक धर्मांतरण जाता बाबा कोण स्वताच्या खुशयेन जाता जाल्यार गोष्ट वेगळी आसा पण जेन्ना जबरदस्ती जाता न्ही तेन्ना ती गोष्ट आसा न्ही ते फक्त एक धार्मिक भावना म्हणून ना तर एक राष्ट्रीय सुरक्षेच्या दृष्टिकोनातनही महत्वाचो भाग आसा हे आमी लक्षात घेवंक जाय. आज गोव्याची डेमोग्राफी बदलत आसा आणि एक चली जेन्ना दुसऱ्या धर्मान जर गेली जाल्यार तो हिंदू वंश थांबता थंय हे आमी सगळ्यांनी लक्षात घेवंक जाय आणि म्हणून आमचो ताका कडाडून विरोध आसा की हे खंय तरी रावपाक जाय. आतापर्यंत आमकां बहुतेक अशी 3 वर्सां जाली आमी प्रत्येक राज्यांनी हो कायदो जावचो म्हणून हे केल्ले आणि जेन्ना गोव्यान हो कायदो जावपाक मागणी केल्ली तशीच महाराष्ट्रान केल्ली. महाराष्ट्रान तो कायदो जालो ल्हानसो गोवा आसा आमच्या गोंयान कित्याक जायना हो कायदो जावपाक जाय. 3 वर्सां आमी सरकाराक निवेदन दिता प्रत्येक आमदाराक आमी निवेदन दिता की तुमी हो कायदो हाडा. कितक्यो चलयो अशे बळी पडल्या नंतर मागीर तुमी कायदो हाडटलो. तेन्ना आता हे जे अधिवेशन आसा ह्या अधिवेशनान हो कायदो जो आसा धर्मांतरण विरोधी कायदो लव जिहाद विरोधी कायदो तो जावपाक जाय. आज उत्तर बंगालान जी कितें घटना घडलेल्यो आसा जे कितें बदल जाल्लो आसा तातूंत लक्षात येता की प्रखर आनी सारखे अशे नेतृत्वाची गरज आसा की जाका लागून सर्वसामान्य व्यक्ती मग ते हिंदू जावं कोणीय जावं त्याच्या जीवाचे रक्षण जावपाक जाय. सो अशा कणखर नेतृत्वाची अपेक्षा न्ही आता हिंदूंक लागलेली आसा आणि ह्या अधिवेशनात हो सगळो जो मुद्दो आसा तो येवपाकूच जाय अशी आमच्या सगळ्यांची मागणी आसा.